तांकां थँक्यू म्हणटा आनी तांकां फुडें अशें बिजनेसान ताका काम बाबा तांकां खूब यश दिवचो तेंचे खूब तेजे हेल्थ आनी तांकां प्रॉस्पेरिटी तांकां दिवचो असो आमचे सगळ्यांचे एक उपेक्ष आमचे प्रेयर हंबल प्रेयर आसा तांकां आनी थँक्यू वेरी मच. खरें म्हणजे हो इनिशिएटीव जो आसा हांव सदांच रावतालो की हाऊ कॅन वी गो टू द पुलीस एंड आस्क देम कितें जाय तुमकां आमी कशी मदत करची. एखाद्या वेळेस पुलीस समजतली की हेचो अर्थ कितें आमकां हो विकत घेवपाक आयला काय कित्याक आयला हे सदांच आमकां भंय दिसतालो. हावेवर ही पुलिसेची सेवा थोड्या वर्षां पयलीं 10 ते 15 वर्सां पयलीं आमी कितें ग्राउंड केल्लो म्हाका खबर ना. नदाजी सरकारान ही वॉज जस्ट एक कार्यकर्ता आनी ही इनिशिएटेड आनी आमी केल्लें. म्हाका याद जायना कोण PI आनी कोण DSP. तेज्या नंतर आज आमकां हें आयलो ऑपॉर्च्युनिटी बिकॉज ऑफ आय विल से बिकॉज ऑफ शेखर खडपकर. शेखर खडपकरान कितें सांगलें आमच्या बद्दल खबर ना पण शेखर म्हणपाक लागलो कपिल साहेब तुमकां मेळूंक सोदता आनी तें कितें जालां जाल्याच्यान ना म्हणपाक लागलो तुमी उलोवंक सोदता. दोगूय आयले आनी म्हाका सांगल्या बरोबर म्हणजे रेडी अवेलेबल जालो कित्याक पुलीस केन्ना आमच्या कडेन पुलिसान अशें कांय मागूंक ना आनी आमी अशें ऑफर करूंक ना एक्सेप्ट सत्यनारायण पुजा किंवा गणपती सार्वजनीक हे असे सगळे आमी आसता न्ही कॉन्ट्रिब्युशन सगळ्या कडेन आसता. दॅट्स वॉट वी आर डन. दुसरें म्हज्या बायलेन हो ट्रस्ट केल्लो इन द नेम ऑफ मी एंड हर की सदांच हो सेवेक वापरना बाकी बिजनेसाक वापरनाका म्हणून. सो दीस इज नॉट अ बिजनेस इनिशिएटीव एट ऑल. दीस इज ओनली अ सोशल एंड द हेल्प फॉर द नीडी पीपल and the society of entire Goa. Even we went beyond Goa, we went to Maharashtra, we went to Karnataka. So, आज खूप वर्षांनी तो उपयोग झाला. Business, minority business gives lot of donation, but that is we don't use the trust. That is the CSR activity which is been told by the government to do. Plus, आमच्या मनापासून आम्ही करतो. Anyway, I thank the police department, heads of the police here, all of you, to give me this opportunity, to give Nana Pandekar family this opportunity to serve them and wish to tell them, we are at your service. Please approach us 24 hours or 24/7. Thank you very much. त्यांनी आमकां हॉर्समॅन हांगा ही उबी केली आनी स्पेशली हे जे आमचे हॉर्समॅनाचे इनॉग्रेशन करपाक आयले त्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे शेखर बाब हाणें आमकां नाना बाबा माऱ्या पर्यंत पावयले तेय आज हांगा स्वता जावन हजर रावले तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वास्कोचे SDPO सर सलीम सर तांचो सपोर्ट आमकां सदांच आसता आनी कितेंय काम करता जाल्यार चल फुडें म्हणून तो आमकां सदांच आदार दिता. आनी हेय जी हॉर्समॅन जी उबी रावल्या तातूंत 50% चड वांटो आमच्या DYSP सराचो आसा. त्या खातीर हांव तांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे ट्रॅफिक PI म्हणजे मित्र शैलेश नार्वेकर तांचोय आमकां सदांच सहभाग आसता आनी आमी दोगी जाण बरोबर जॉयन जाल्ले कारणान सदांच आमच्यो डिफिकल्टीज आसात हे आसात त्यो आमी एकमेकां वरवीं मानतात आनी तेय आज आमच्या हांगा प्रेजेंट रावले तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजो स्पेशली थँक्स आमचो स्टाफ जो ही हॉर्समॅन पळय जेन्नाच्यान ताचो प्रोसिजर स्टार्ट जाल्लो ही हांगा उबी राव पर्यंत त्या हॉर्समॅनी फाटल्यान सदांच
फाटल्यान उबो रावलो ताणें 2-3 आमची हॉर्समॅन विकती घेतली आमच्या कंपनींतल्यान हाडली मारुतींतल्यान मागीर आमी ती कुंडय बांदपाक दिली थंय 4-5 फावटी मारली ताणें कशी बांदतात कितें करतात तें पळोवपाक ताची बारीकसाणेन सगळी पळावणी केली आनी आज ही हॉर्समॅन ही उबी रावल्या तातूंत एक मेन वांटो म्हळ्यार आमचो बाळू ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगा आमचे मिडिया भाव स्पेशली हे जे इनॉग्रेशन आसा तें कवर करपाक हांगा प्रेजेंट रावले तांच्या बिजींतल्या बिजी शेड्युलांतल्या हे काडून ते हांगा प्रेजेंट रावले तांकांय हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या हांगा जमिल्ले सगळे स्टाफ आनी सगळे हांगा आयिल्ले तांकांय हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो प्रोग्राम काबार जालो. When I came to know about this husband from Kapil that Nana Bhai wants to sponsor one husband because they were facing difficulty earlier also, and I was overwhelmed because first of all I am hailing from Vasco. हांव ल्हानाचो व्हड वाचतो जाला आनी नाना भाईक हांवें ल्हान आसतनाच्यान आज पसून पळयला. ही हॅज बीन ऑलवेज देयर फॉर द पीपल ऑफ वास्को. केन्नाय खंयची गोश्ट कोणीय खंय गेलो तांचे कडेन तर तांच्यांनी केन्नाच ना म्हणूंक ना आनी आज तांच्यांनी हे थ्रू द ट्रस्ट ही हर्सवॅन घेवन एक्चुली पुलिसांकूच न्ही पूण फूल मार्गांव तालुक्याच्या लोकांक हो एक हेल्प केल्लो आसा ताका लागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. विथ दीस फ्यू वर्ड्स आय अगेन थँक नाना भाई फॉर स्पॉन्सरिंग दीस हस्बैंड एंड वी आर ऑलवेज देयर एज एंड व्हेन द पीपल विल कॉल फॉर देयर सर्विस. थँक यू. बाय बिझनेसमॅन फ्रॉम वास्को तो नारायण बाब तेणें आमकां एक बरो काम केला आनी हो काम जावपाक आमचे शेखर खडपकराचो खूब हात आसा. PI कपिल आनी शेखर खडपकर दोगी जाण नारायण बाबा कडेन गेले आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें आनी दोगी जाण गेले आनी तेंच्यान तेजे कडेन उलयले सरा कडेन आमचे नारायण बाबा कडेन आनी नारायण बाब रेडिली एग्री जाली वीथ वन वर्ड. आनी हितून नॉट टू मेन्शन आमचो मेन हात आमचो आनीक आसा आमचो बाळू हो बिहायंड द सीन हेणें सगळें काम केलां आनी तेणें खूब आमकां हेल्प करून हे इनिशिएटीव ताजे थ्रू जावन फूल आज आमचो गाडी आमच्या फुडल्यान उबी आसा. आतां सांगपाक तुमकां मेन कितें की वास्कोन सब डिविजनान आमकां 5 पुलीस स्टेशन आसा. 5 पुलीस स्टेशनां खूब हांगासर आमकां अशें अनफॉर्च्युनेट एक्सिडेंट जाता मागीर अननॅचरल डेथ जाता घरान कोण सुसायड जाता कोण जाणटे हितून एक्सपायर जाता आनी अशें करून पुलीस रिपोर्ट येता. अशें करून आमकां प्रॉब्लेम्स येतले. फर्स्ट ऑफ ऑल तेजी फॅमिली मेंबर्स पयलीं दुख्खान आसता आनी तितून आमी तांकां गाडी हाड गाडी अरेंज कर. आमचे कडेन गाडी ना बरें आमचे म्युनिसिपालिटीची गाडी ती खंय कॉलाक खूब वता की एक व्हडली एरिया आमची वास्को ती खंय कॉलाक गेला जाल्यार ती बॉडी घरान उरता और रस्त्यार उरता. रस्त्यार उरले जाल्यार लोकी मागीर एजिटेट जाता आनी बरें जायना. सो हेजे खातीर जातालें की पुलिसाक खूब प्रॉब्लेम जावपाक लागले. सो आमी इनिशिएटीव घेतले टू बिजनेसमॅन तेंच्यांनी आमकां आमचो रेडिली एग्री जालो आनी तितून आमकां तेंच्यांनी हे दिलें. हांव तुमकां एक जस्ट थोडेशे स्टॅटिस्टिक्स दिता. जस्ट फॉर 3 years आमकां 2021 आमकां समथींग अरावंड 174 आमी अननॅचरल डेथ्स रजिस्टर केला वास्को पुलीस स्टेशन 174 इन द इयर 2021. मागीर हे पोस्ट कोवीड पिरियड तुमकां आतां आफ्टर 2021-22 इन द इयर 22 आमकां समथींग 185 हे सगळे पुलिसांनी आमी हे केला. मागीर तशेंच 2023 करंट 2023 जो लास्ट इयर आमचो इयर सोंपला तितून आमकां समथींग अरावंड 174 परत 174 टोटल इन 3 years 533 अननॅचरल डेथ्स वास्को सब डिविजनान आमी हे हँडल केला. हितून आयले वास्को पुलीस स्टेशन, वेर्णा पुलीस स्टेशन, मार्मागोवा पुलीस स्टेशन, दाबोलीम एअरपोर्ट पुलीस स्टेशन आनी
आमचो वास्को रेल्वे PS हे हितून सगळे आमकां टोटल जाले 3 इयर्साक 533 डेथ हो बरो व्हडलो फिगर. सो हितून तुमकां सांगपाक कितें की जितके फॅमिलीज पावले आमचे कडेन पयलीं व्हिकल आसली ती सामकी ओल्ड जाली आनी ती हेजो आउटलीव जाला आनी तेजे कामाक येवन आतां सामके ऑलमोस्ट ताका आतां रिटायर करपाचो टायम येयला. सो रिटायर करपाक आमी तुका दिवचना, ताकाय आमी रिटायर करतले आनी ताकाय आमी उबी दवरतले सो दॅट तुमकां ती आनी यूज करून मेळटलें. सो हितून खर्च आमकां समथींग अरावंड नारायण बाबान व्हिकलचो खर्च आमकां येयलो. व्हिकलाक इज 5,54,076 रुपीज व्हिकल कॉस्ट प्लस आमकां ताका बिल्डींग ताजे बॉडी बिल्डिंगेक परत आमकां तितून 2,81,000 येयला आनी एंटायर कॉस्ट नाना बाबान फूल आपूण बेर केला आनी रियली वी नीड्स ए बिग एप्लॉज. थँक्यू सर फॉर तुमचो इनिशिएटीव. आमकां खूब अशें दिसता की आमकां आनी फुडें खूब बरें काम करचें. तुमच्या आमकां बिझनेस अशें आमकां पर्सनल आमकां सपोर्ट करता. थँक्यू सर. सगळ्यांना राखंड प्राप्त झाले असे चमत्कार दाखवून देऊन सदा काळ त्यांना राखंड प्राप्त करून द्या. आणि गाडीचेर घाल मातसो. बस बस. हर्ष ट्रेनाचे आयज वास्को पुलीस स्टेशनात इनॉग्रेशन जाला आतां. जाल्यार बरी गजाल अशें सांगून दिसता की राममय वातावरण एकदम धार्मीक विधी हांगासर जाली बऱ्यापैकी पळोवपाक मेळ्ळी. जाल्यार ह्या हांगासर आयच्या इनॉग्रेशन सोहळ्याक आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे नाना बाब जे हिंदू समाजाचे अध्यक्ष जावन आसा, जे MD बांदेकर ग्रुप आनी तेंच्यांनी हो ट्रस्ट मंदाताई आनी नारायण बांदेकर चॅरिटेबल ट्रस्ट केलेलो आहा. तेज्या मार्फत ही हर्सवॅन डोनेशन पुलीस डिपार्टमेंटाक केल्ली आहा. त्या बरोबर हांगासर उपस्थित आसा आमचे DYSP SDPDO सलीम शेख, वास्को पुलीस स्टेशनाचे PI कपिल नायक आनी ट्रॅफिक पुलीस शैलेश नार्वेकर. तशेंच उपस्थित आहा ते सगळे कॉन्स्टेबल, वर्किंग आनी नॉन वर्किंग स्टाफ हांगासर सगळे जे आसा पुलिसाचे सगळ्यांक परत एकदा नमस्कार. सांगपाची गजाल म्हटल्यार नाना बाबाक आमी लोकसेवक म्हणटा, धर्म सुदारक म्हणटा. लोकसेवक की तेंच्यांनी आतां पर्यंत पयला सांगून गेल्या भरपूर टायम वयतलो की लोकसेवा केल्ली आहा. धर्म सुदारक तुमी खंयच्याय देवळान वचा वास्को शहरान हांगासर जे इंटिरियर रावता ते तेंच्यांनी दान केल्ल्या माळसाय देवळाक मोठ्या प्रमाणात दान केल्लेले आसा. जाल्यार हांव म्हाजे एक एक्सपिरियन्स 1-2 सांगता. हांव जेन्ना म्युनिसिपालिटीचो कावन्सिलर आसलो तेन्ना हांव स्कुलाचो चेअरमॅन आसलो. जाल्यार हांव एकदां नाना बाबा कडेन गेलो. साहेब तो हेडमास्टर सांगता म्हणपाक लागलो ते वॉलाक शॉक मारता, बेंच सारके ना, उदक येना. जाल्यार म्हणपाक लागलो कितें करपाचें. हांवें सांगलें साहेब तांकां कितें डोनेशन दिवया. कितें आहा तें विचार म्हणपाक लागलो. पट करून दुसरो विचार न करता. जाल्यार ते हेडमास्टराक आनी त्या स्कुलाच्या कमिटीक घेवन वचोन तेंच्यांनी इमिडिएटली तांकां 5 लाख सँक्शन केले की नळाचें उदक जावं ते फॅन चेंज केले, बेंचीस चेंज केले. दुसरी गजाल की शिगम्याचो अध्यक्ष आसतना अशेंच आमी एकदां साहेबाक सांगलें की साहेब अख्ख्या वास्कोक फेटे मारया. कित्याक काय म्हणपाक लागलो फेटे मारया. आनी साहेबा कडेन कसलेय प्रश्न घातले की साहेबाचे प्रश्न आसता ताका तुमी सारकें बरोबर उत्तर दीत जाल्यार ते तेंच्या मनाक पटले जाल्यार ते ना म्हणना. जाल्यार आमी साहेबाच्या नांवान अख्ख्या वास्कोक फेटे मारले 4-5 हजार. अशें दान कार्य खूब केलां गोंयान. हांगासर वास्कोनूच न्हू, साहेबाच्या आशिर्वादान खूब जाण आमदारूय जाले. सगळ्यांक खबर आसतलें. हांव नांवां घेयना खंयचो कोण आमदार तो, पूण साहेबाचो येदो व्हडलो आशिर्वाद आहा. तशेंच कपिल सराक आमी हांव सड्यार आसतना कावन्सिलर आसतना कपिल साहेबाक आमी वळखताले. जाल्यार कपिलाचें काम करपाची पद्दत सगळ्यांक खबर आहा. सलीम साहेब खूब हांगा वर्सां पयलीं येवन गेल्लेले. हांगासर तुमी ट्रॅफिक पुलिसान आसलेले. आमी भुरगे जेन्ना कॉलेजीन वयताले तुमकां फोन
लायसन्स बी ना जाल्यार धा म्हाका म्हणटा लायसन्स नासतना गाडी चलोवप ना जाल्यार शैलेश नार्वेकर तुजो भाव आमचो फ्रेंड सड्यार अशी सगळ्यांची बऱ्यापैकी वळख आसा आनी नाना बाबाचें सांगप म्हटल्यार नाना बाब म्हाकाय नाना बाबा कडेन लागीं आसल्या कारणान आमी तेंचे वायस प्रेसिडेंट खुबशे जाण क्रिकेट टोर्नामेंट आनी कितें रिक्शो ऑर्गनायज करया सांग साहेबाक म्हणटा पण हांव केन्ना घेवन वचोंक ना हांव केन्ना तसले पयलीं आमी भुरगे आसतना खूब टोर्नामेंट केले आतां केन्नाय बरें जेन्युइन लागले जाल्यार हांव म्हाज्या प्रमाणें वयता साहेबान बरें दिसलें जाल्यार करता जाल्यार साहेबाक म्हणून सांगून दिसता साहेब नाना बाब तुमी हें एक बरें कार्य केल्लेलें आसा की हर सैनाची गरज खूब पडटा आतां शेखर सांगतालो की केन्ना केन्ना ह्या पुलीस स्टेशनाक मडगांवची सुद्दां हर्सबँड घेवची पडटा म्हणून म्युन्सिपाल्टी कडेन हर्सबँड आहा पूण ती खूब बिजी आसता हे बेवारसी लाश लावारीस लासाक बीन पुलिसाचेर खूब प्रेशर आसतालो तुमची जी हर्सबँड आसली ती कंडिशन वॉज नॉट गुड कंडिशन साहेबान सांगला की तिकाय आमी रिटायर जावंक दिवचे ना परत तिकाय चालू करतले तुमचे 2 हर्सबँड जातले एक सडा वास्को वेर्ना आनी खंयसर 3-4 पुलीस स्टेशनाक ह्या हर्सबँडीचो वापर जातलो तसोच तुमकां आनी विनंती आहा की केन्नाय पब्लिकांकूय जाय पडली इन केस म्युन्सिपाल्टीची हर्सबँड बिजी आहा समज जाल्यार म्युन्सिपाल्टीच्या लोकांकूय पब्लिकांकूय हेजो वापर जावनी तुमचे जेन्ना फ्री आसता तेन्ना जाल्यार नाना बाबाचें कार्य मोठें आहा जशें हांवें सांगला धर्मसुदारक लोकसेवक आमचे हिंदू समाजाचे लक्ष्मीचें देवस्थान तुमी पळयला खाऱ्या वाड्यार कित्येक वर्सां पासून सगळे हिंदू समाजाचे जे आमी नागरीक आहा तेंचे स्वप्न जावन आसलें की आमचें देवूळ जावचें वास्को दाम बाबाचें देवूळ आहा तशीच आमकां एक आमी नशिबान देव आनी देवी आसा म्हटल्यार ती उदरगत जावपाकूच जाय अख्ख्या शहराचो विकास जावपाक जाय जाल्यार हांगा देवीचें देवूळ नाना बाबाच्या प्रयत्नान ते उबें जाला आनी थोड्या वेळान 1 वर्सा भितून ते कंप्लीट जातले ऑलमोस्ट जाला जाल्यार आतांच आमी साहेबा कडेन उलयताले की नरेंद्र मोदी साहेबान 22 तारखेक राम मंदिराचे प्राण प्रतिष्ठापना सोहळा तेच्या संदर्भात सगळ्या देवळांनी साफ सफाई आनी कार्यक्रम कोणते पेटोवच्यो आनी आरती भजन कीर्तन अशें करचें म्हणून जाल्यार साहेबान आमकां सांगला की तुमी ते लक्ष्मी मंदिरान असो कार्यक्रम ठरयता त्या प्रमाणे आपण सांगून तुम्ही फुडलो कार्य करा म्हणून जाल्यार सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक विनंती करता आतांच तुमकां एक इन्विटेशन कशें निमंत्रण आतांच सांगता की इनकेस आमी थंय कार्यक्रम करतले समज महाप्रसाद जावं कितें आमचो आसा जाल्यार आमी तुमकां कळयता तुमी सगळ्यांनी देवाचें दर्शन घेवन थंय उपस्थिती लावची जाल्यार म्हाका हांगासर ह्या सोहळ्याक आपयलो पुलीस डिपार्टमेंटान मान दिलो नाना बाबाच्या वांगडा हांव आसता सदांच आनी सदांच आसतलोय फुडें जाल्यार आपयल्या बद्दल तुमी म्हाका मान दिलो म्हणून देव बरें करूं थँक्यू धन्यवाद